चवथ लागीं पाविल्ल्यान आल्कॉन हुंडेन नवी ग्रँड i10 मोटार मार्केटात हाडल्या. पर्वरीचो आमदार रोहन खंवटेन मंगळारा ही मोटार लॉन्च केली. कंपनीन ह्या गाडयेचे पेट्रोल आनी डिझल अशे दोनूय मॉडेल काडल्यात. ग्रँड i10 उत्पादन करतना कंपनीन स्टायल आनी डिझायनाचेरय भर दिला. गोंयकाराक ही मोटार परवडपा सारकी अशें आल्कॉन हुंडेचो MD आकाश खंवटे म्हणटा. Grand i10 will be available in diesel and petrol variant with different models across the line. It's a great car for Indian road because this is a new launch made for India by Hyundai, and as you know, Hyundai always believes in quality and they always looks at design as their main aspect, with new thinking, new possibility as their motive. And with that, I would say this car will be doing a wonderful job for go on an Indian market, because we are looking at a petrol and a diesel variant with a longer wheelbase. Now the engine is a 1.1 liter engine, 1.2 liter engine. 1.2 liter copper engine available in the petrol variant, and it's a 1.1 diesel engine which is there, and it's a very peppy car. And first time Hyundai is coming with a small car with a diesel variant, 1.1 liter. काणकोण मार्गार कदंबान घाल्ल्यो नव्यो बसी बंद करच्यो म्हूण खाजगी बसवाले मागतात. खाजगी बसवाल्यांनी मंगळारा कदंबाच्या मडगांवच्या पालवी येरादारी निरीक्षकाक घेराव घालो. कदंबाचे काणकोण लायनीचे बसीचे वराल परमिटाच्या नेमाक धरून नात. ह्या बसीक लागून खाजगी बसीक पॅसेंजर मेळनात अशी बसवाल्यांची कागाळ. काणकोणा लोलये, तिरवळे, आगोंद, दाणे आनी वाल वाठारांनी कदंबान 3 बसी घाल्यात. गोंयच्या खाजगी बसवाल्यांच्या संघटनेचे कांय बसवाले मंगळारा पालवी येरादारी निरीक्षक आनी RTOक मेळ्ळे. खाजगी बसी आनी कदंबाच्या वरालांनी चड अंतर ना, ताका लागून खंय तांकां पॅसेंजर मेळनात. असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट काणकोण हेका तेमी रिक्वेस्ट केला अमके ह्या टायमाचेर आमकां परमिशन दिवचें म्हणून. हे परमीट दितना पयलीं काणकोणच्या RTOन हे इन्स्पेक्शन करचें पडटा. ह्या टायमाचेर खंयच्यो गाडयो लागताय काय लागनाय, पूण हेमी तशें करून कांय केलें ना. हो SL घाटीर म्हणटणी हे तांकां रिक्वेस्ट केला, पूण रिक्वेस्ट लेटराचेरच तेमी बस चालू केला. आमचो डिमांड आहा सद्या तरी काणकोण लायनीक दुसरी नवी बस घेवपाची गरज ना. ह्यो काणकोणच्यो ज्यो 60 गाडी आहा त्यो तुमी कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर घेयात, आमकां किलोमिटर दियात. ड्रायव्हर आमचो, कंडक्टर कदंबाचो आनी मेंटेनन्स आमचें, आनी आमकां 1 किलोमिटर तारोवन दिया, तेन्ना आमी वेवस्थीत चलयता. तुमकांय फायदो जातलो. ज्यो गाडी आमचे हॉल्ट जाता त्यो गाडी तुमच्यानी पणजी धाडपा जाता. काणकोणच्या आमदाराक कदंबाचो इतलो हुस्को जाल्यार ताका मंत्रिमंडळांतल्यान काडून कदंब महामंडळाचो अध्यक्ष करचो असो तोमणोय बसवाल्यांनी मारला. काणकोणचो आमदार फक्त त्यो कदंबा व्हरता आनी कदंबाचें इनॉग्रेशन करता. ताका जर कदंबाची जर इतली जर उमेद आहा जाल्यार मुख्यमंत्र्यान ताका मंत्रिमंडळांतल्यान डिच्ची दिवचो आनी कदंबा महामंडळाचो चेअरमॅन करचो. बसवाल्यांनी मुख्यमंत्री आनी येरादारी मंत्र्याक निवेदन दिलां. काणकोणचो TC खाजगी बसवाल्यांक पिट्टा अशी ह्या संघटनेची कागाळ. काणकोण जो बस स्टँडाचेर कोण वारीक म्हणून जो आहा पळय तो अक्षरशः आमच्या काणकोणच्या बसवाल्यांक सामको सतायता. आमचो डिमांड आहा ताका 8 दीस भितर काणकोणच्यान खंय दुसरे कडेन ट्रान्सफर करचो. रिपोर्टर समीर भट, प्रुडंटा खातीर. सध्या वता वता थंय घुमटाचो गाज आयकूंक येता. चवथ लागीं पाविल्ल्यान गांवांनी घुमट आरतीचो रियाज चल्ला. कॉलेजींनी घुमट आरतीच्यो सर्ती चालू जाल्यात. आसगांवच्या DMS कॉलेजीन कला संस्कृती खात्याच्या जोड पालवान गोंयभरच्या कॉलेजे खातीर घुमट आरती सर्त घडोवन हाडिल्ली. पळयात आमच्या श्याम सुंदर फट्टेन हाडिल्ली सर्तीची ही कांय खिणचित्रां.
इतल्यान हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.